नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या गोमंतक टुडे या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. गोंयांत पावसाची धुमशणां सुरूच. उटंगराच्या पावसाक लागून जायते कडेन हुमटून पडली झाडां. आयज फाल्यां पडूं येता घोग्यांनी पावस. हवामान खात्यान उक्तायलो अदमास. केरये खांडेपार महामार्गाच्या कामाक लागून शेतकारांच्या शेतांत चिखल, पीक आनी जमनीचें व्हडा प्रमाणांत लुकसाण. शेतांतली माती आनी रस्तो दुरुस्त करून दिवचो म्हूण शेतकार तुकाराम गावडीची मागणी. गोंयांत मॉन्सून पूर्व पावसाचो सावार. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून केरये खांडेपार वाठारांतलो सर्व्हिस रोड खचलो, जाल्यार सुरावली वाठारांतलो रस्तो गेलो व्हांवन. उटंगराच्या पावसाक लागून मडगांव दामोदर चेंबर सोसायटीच्या इमारती कुशीक आशिल्ल्या संरक्षण वण्टीचो कोसळ्ळो मोटो भाग. संबंदीत प्रशासनान घालचें लक्ष, थळाव्यांची मागणी. गोंयच्या पारंपारीक मिठागरांक पुनर्जिवीत करपा खातीर सरकाराचो आसतलो यत्न. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांखळे जैवविविधताय दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत केलें उलोवप. केरये खांडेपार अपघातान जखमी जाल्ल्या 23 वर्साच्या सुनील वदाराक जीएमसींत उपचार घेतना मरण. 11 मेक डिवायडराक धपको दिल्ल्यान घडिल्लो अपघात. आतां खबरो विस्तारान. गोंयांत पावसाचो सावर सुरूच आसा. फाटले 2 दीस जाले वादळी वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस झडटा. वादळी वाऱ्या सयत पडिल्ल्या पावसाक लागून जायते कडेन झाडां आडवी जाली. कांय वाठारांत जाल्यार लोकांच्या घरांनी उदक भरिल्लें. कांय कडेन लायटीचे खांबे पडून बरेंच लुकसाण जालें. हवामान खात्यान फुडले 2 दीस ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणाय सतर्क आसा. फाटले 2 दीस जाले गोंयांत उटंगाराच्या पावसान धुमशणां घातल्या. वादळी वाऱ्या सयत पडिल्ल्या नेटाच्या पावसाक लागून कांय वाठारांनी पडझड जाल्या. लोकांच्या घरांचेर तशेंच रस्त्यार झाडां पडली. कांय कडेन लायटीच्या खांब्याचेर झाडां पडून बरेंच लुकसाण जालां. तशेंच कांय कडेन संरक्षण वण्टी कोसळ्ळ्या. कांय कडेन शेतांनी उदक भरून शेतकारांचें बरेंच लुकसाण जाल्लें आसा. फुडले 2 दीस गोंयांत उटंगाराचो पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 27 तारखे मेरेन पावसाचो नेट आसतलो. आपत्कालीन परिस्थितीक तोंड दिवपाक आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण सज्ज आसा. वाळपे भागान सध्या जोरदार पावस सुरू आसा आणि ह्या पावसा खातीर जनजीवन आसा हे विस्कळीत जालेले आसा. 3 दीस जाले पावस सुरू आसलो, मात आज सकाळच्यान पावसाचो जोर आसा ह्यो मोठ्या प्रमाणान आसा. आतांच कांय वेळा पयलीं जोरदार पावस आनी वारें येवन कांय जाग्यार झाडाची पडझड सुद्दां जालेली आसा. मुख्य म्हणटा ते जे प्री मॉन्सून जी कामां आसली ह्या पावसा खातीर तांकां सगळी रेंगाळलेली आसा. आवाज येयलो करा करा म्हणून आमी नळे पडली, हें खांदो आमच्या नळे पडले. ओके, आनी तुमकां कितें दुखापत बीन कितें जालें? दुखापत मातशें लागल्या रे तकलेक. ओके, तकलेक कशें पडलें. मागीर तुमी फायर ब्रिगेडीक कळयलें? वारो आयली रातचो भरपूर, त्या वाऱ्या लोटाचें मूळ बी वयर आशिल्लें, मूळ सकयल आशिल्लें म्हणून प्रॉब्लेम आयलो. आतां तुमगे घरा डॅमेज कितें जालें? डॅमेज मातशें सज्जे बिज्जे पडले, मातसो मोडलें म्हाका मातशें वयर ते हें काडटा पळय दुरिगा टायप काडटा वयर तेय मातशें मोडलां. काय सुमार जालें? तें रातचें अडेजां सुमार. अडेजां सुमार. तुमी काय आसना ते फक्त काम चालू ना? काम चालू आसना. पूण कोणा कितें जालां बी तशें? तशें काय फक्त डॅमेज जालें. डॅमेज जालें. आनी म्हजो वाड ह्या वाडा भितर हितेशान ओल्ड घर आपलें मोडून नवेंच घर बांदप खातीर चालू आशिल्लें तेन्ना राती 2.5 वरांचेर हेवी सायक्लोन जाल्ल्या कारणान वड पिंपळाचें झाड तें घराचेर पडलें आनी घराचें खूब लुकसाण जाल्ले कडेन तेजो एक सज्जा सगळी मोडून पडले कडेन आसा. तें घरा वयल्यान काडपाक ताका बरो हें आसा, खर्च आसा, तो सरकारान खर्च दिवचो अशें हांव मागणी करता आनी ताका तें खूब तें घर डॅमेज जाल्ले कडेन आसा. Bureau report, Gomantak TV. गोंयांत सध्या उटंगराचो पावस पडपाक सुरू आसा. केरी खांडेपार रस्तो रुंदीकरणा वेळार भौशीक बांदकाम खात्यान शेतकारां खातीर मातयेचो रस्तो तयार करून दिल्लो, मात उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून हो रस्तो व्हांवून गेलो. तशेंच ह्या रस्त्याची सगळी माती शेतांत घुशिल्ल्यान सगळ्या पिकांचें व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्याचें शेतकार सांगतात. भौशीक बांदकाम खात्यान शेतांत गेल्ली माती काडून दिवची तशेंच रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी शेतकार तुकाराम गावडे हांणी केली. की आमी ही आज्या पणज्याची शेतां आसा पळय न्हू, ही हांगा रोयता आजून पर्यंत आमी एकदांय पडींग अशें सांडूं ना की जसो आमकां हो आतां तिणें हांगा पीडब्ल्यूडीन आमकां हांगा रस्तो केल्लो, रस्तो केल्लो हें सगळें व्हांवोन गेलां. ती घळी माती घातलेली ती व्हांवोन गेल्या आनी आमची हांगा मशनरी देंवोवची पडटा. तशेंच आमकां हांगा कितें वयर काडटलो करतलो, तण वयर काडटलो, भात वयर काडटलो जाल्यार आमकां हांगा सगळें हितूंतल्यान काडचें पडटा. तसो म्हाका रस्तो केल्लो तसो आतां तें सगळो व्हांवोन गेल्लो आसा. सगळे शेतान सगळी घरी कडेन सगळी म्हाजे हे वाट आसा थंय सगळी बांदा कडेन सगळी माती पडलेली आसा. असो हांव एकूच मागता गव्हर्मेंटा कडेन, हे पीडब्ल्यूडी कडेन म्हाका हे सारकें बांदून दिवचें, नाल्यार आमकां ही शेतां पळय न्हू आमकां ही परतून पडींग सारकी पडटली. आमी आजून पर्यंत ही पडींग शेतां सांडूं ना. तुमी शेतां रोवपाची तयारी केल्ली आहा न्हू? हय, आमी गिमान रोयता की आमी अंदू वचून गिमान रोयला आनी अंदू वचून गिमान रोयतना म्हाका भात काडटना हांगा खूब त्रास जाले की अशे त्रास जाले की बायलां हाडून म्हाका भात वयर काडचें पडलें. बायलां हाडून तेंचे कडेन ते व्हडले पिशव्यो दिवपाक आमचे कडेन जायना. ते खातीर म्हाजी गाडी सकयल वयता तशी म्हाका रस्तो जाय आशिल्लो, तो रस्तो हांगा तिणी केलो ना. सो आतां हे रस्तो केलो तो माती सगळे व्हांवन गेले. हो, आतां जो रस्तो तिणी पळय केल्लो पळय न्हू ते सगळे व्हांवन गेला आनी ते शेतां सकयल पडलेले आसा सायडीक. आतां रोवपा मेळना आमकां? ना, आमी फक्त गिमानूच रोयता, वायंगण रोयता. पूण आतां रोवपा मेळपा ना माती गेली. ना, आतां जो पर्यंत म्हाका हें काम करिना तो पर्यंत आमकां हेजे फुडें आमकां शेतां करूंक मेळचें ना. केरी खांडेपार हांगा शेतकाऱ्यांक खातीर पीडब्ल्यूडीन हांगा एक रस्तो करून दिल्लो, फक्त माती घालून हो रस्तो तयार केल्लो. तो रस्तो शेतकाऱ्यांक बरो सोयिस्कर ठरतालो, पूण 2 दीस पडलेल्या पावसान हो रस्तोच व्हांवन गेल्लो आसा आनी ती सगळी माती शेतांत घुसलेली आसा. सद्या शेतकरी आसा ते नाराज जाल्ले आसा, कारण ती सगळी माती शेतांत पडलेली आसा आनी ती काडची म्हणून तेंच्यांनी डिमांड पीडब्ल्यूडी कडेन केल्लो आसा. गेली कितलींशीं वर्सां जालीं ह्या शेत रोयतात आनी माती काडली ना जाल्यार शेत पडीक दवरपाची वेळ येतली अशें तुकाराम गावडे ह्या शेतकाऱ्यान सांगलेलें आसा. केरी खांडेपारच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. गोंयांत मॉन्सून पूर्व पावसाचो सांवार चालूच आसा. वादळी वाऱ्या सयत पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून फोंडेच्या केरये खांडेपार वाठारांत हालींच केल्लो रस्तो खचलो, जाल्यार सुरावली वाठारांत सिवरेजीच्या कामाक लागून खणून दवरिल्लो रस्तो व्हांवून गेला. केरये खांडेपार वाठारांतलो हालींच केल्लो सर्वीस रस्तो उटंगराच्या पावसा लागून खचलो. रस्तो खचिल्ल्या सुवातेर 5-6 लायटीचे खांबे आसा. हे खांबे केन्नाय आडवे जावं येता. 8-10 दीस पयलींचो रस्तो हॉटमिक्सिंग केल्ल्याचें थळावे सांगता. आतां आमी पळयताय 2 दीस जालो गोंयान जोरदार पावस पडटा. अशें न्ही की तें बाबा जुनानूच पावस पडटा म्हूण, कितलीं फाटल्या वर्सां जालीं सगळ्यांक खबर आहा, सरकाराकूय खबर आहा. मायाच्या म्हयन्यान एप्रिलाच्या म्हयन्यान पावस स्टार्ट जाता आनी आयज कितें 22 मे. आतां ही पळयता तुमी हायवे बांदलेल्यान सेकेंड फेजीचें काम चालू आसा. ऑलमोस्ट 75% काम जाल्लें आसा आनी हे सर्वीस रोड जे रस्ते गेल्या त्या रस्त्यार आमी सद्या उबी आहाय. हे रस्तो बांदतना हिंगा पीडब्ल्यूची यंत्रणा आसली काय आमकां खबर ना, कित्याक तें दिसत नासलेलें. सांगपाचें कारण कित्याक हो रस्तो जो बांदला डांबर पासून घायला हो रस्तो सारकोच पोंदा गेला. आयज 2 दीस जाले हो रस्तो पोंदान गेला. रस्त्याची परिस्थिती तशीच आहा. तरी पूण ट्राफीक येवदान वयता. पीडब्ल्यूडी हाची कांयच दखल घेवना. प्रायोरिटी बेजीस पीडब्ल्यूडी हो रस्तो बंद करपाक जाय आसलो फॉर फर्दर डॅमेज ऑफ लोकांची कांय डॅमेज जायना जावपाक, गाडयांक कांय डॅमेज जावपाक, कसली ट्रेजिडी जायना जावपाक. पूण पीडब्ल्यूडी आजून पासून ओगीच आसा, खंयच हो रस्तो बंद केल्लो ना. आतां तुमी पयले एक जेसीबी गेले, ती रस्त्याच्या कामाचीच ती कॉन्ट्रॅक्टर एमयूआराची, ती हिंगा पोनाक गेल्ली, 2 मिनटां हांगाच उरली ती शिरकोन. अशी आतां रस्त्यार ही परिस्थिती आहा. तें जावपाक कारण कितें? जावपाक कारण पीडब्ल्यूडी आनी एमयूआर हो कॉन्ट्रॅक्टर. एमयूआराक तुमी कॉन्ट्रॅक्ट परतून दिला, गेल्लो फर्स्ट पेजी तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, ती कामां सगळीं बुरशीं गेल्लीं, इतलेच कडेन कसणान पडलेलें, कामाक वर्क नासलो, तरी पूण तुमी जाणा आसतना त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक हो कॉन्ट्रॅक्ट दिला. अचकीत पडिल्ल्या उटांगाराच्या पावसाक लागून सुरावले वाठारांत सेवेजीच्या कामाक लागून खणून दवरिल्लो रस्तो व्हांवून गेलो. ताका लागून थळाव्यांक यो वच करपाक त्रास सोंसचो पडटा. थळावो आमदार वेंझी व्हिएगस हांणी ह्या घडणुकीचेर पुराय दुर्लक्ष केलां अशें सायमन रॉड्रिगीसाचें म्हणणें. देखून थळाव्या आमदारान हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी ताणें ह्या वेळार केली. आखो रोड भितर गेला, आखो रोड भितर गेला, उदक बोला आनी आतां सद्याक पावस चडटा. पयलीं हो धाकलो आशिल्लो काय म्हूण आतां मागीर पडून व्हडलो जाला. पयलीं तेमी चांबर मारलो, सेवेरेज, सेवेरेजान चांबर मारलो, तो सगळो कोसळून गेला आतां ह्या पावसाचेर. पावस म्हणटा तो काल आनी आयज चड जळ्ळा, आतां तरी थोडो थांबला ह्या आदारान कृपेन म्हणटा तसो. आनी आतां सगळ्या रोड ब्लॉक, कोणाक येवपाक मेळना, गाडयो फाटल्यान माशेन काड, गाडयो येता आनी ब्लॉक रावताय, गाडयांक टर्न घेवपाक मेळना. हें कितें चलना? आमचो एमएलए, लोकल एमएलए ताकाय हें कोण गेलो ना, ना म्हूण तो हे सायडीचेर येयलो ना आनी हें चोयलें ना. सामर कॅम्प, सामर फुटबॉल आनी कितें तें करपाक पडलां. हिंगा आतां रेनी सिजन जालें, तेजेर थोडें लक्ष घालपाक जाय, हें चोवपाक जाय लोकांक कसले त्रास जाता ते. तें केलें म्हणून जायना, हेडपा आहाय ते हेडले, रडपा आहाय ते रडले. हो संवसार आज लोकांक असले त्रास. रोड ब्लॉक म्हणल्यार कितें? मेन रोड हो आतां, इंटरनल रोड, पूण मेन रोड लोकांक वचपाचो येवपाचो. Bureau report, Gomantak TV. उटंगराच्या पावसाक लागून मडगांव दामोदर चेंबर सोसायटीच्या इमारती कुशीक आशिल्ल्या संरक्षण वण्टीचो मोटो भाग कोसळ्ळो. बुधवारा राती ही घडणूक घडली. 2 वर्सां फाटीं आल्त मॉन्त सोसायटीच्या इमारती कुशीक ह्याच संरक्षण वण्टीचो कांय भाग कोसळिल्लो. उपरांत हे विशीं आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणाक कळीत केल्लें अशें थळावे सांगता. 2 वर्सां जालीं हाचो पाठपुरावो घेता, मात संबंदीत प्रशासनान अजून मेरेन हातूंत लक्ष घातिल्लें ना अशें थळाव्यांनी सांगलें. 2023 तिणी कोसळ्ळी. आमी आमी कंप्लेन केली कोणा डिझास्टर मॅनेजमेंट. ते येवन पळयता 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 म्हूण सांगलें, जितलें सांगलें सांगलें की आपूण टेंडर काडले आनी कितें केलें म्हूण सांगलें, पूण कांयच करूं ना. हांव वर्साक धाडिता पीडब्ल्यूडी आनी आमगे एमएलए कांयच करूं ना, आतांच म्हणटाय कांय करूं ना. वयर लेगून हें आतां मागीर हें सगळें कोसळ्ळें. केन्ना? काल जालें हें. काल ग्रेस चर्ची फाटल्यान गेले, आल्टा मॉन्ट हावजींग सोसायटी फाटल्यान तेंगे ऑल बॉल पडला ते आल्टा मॉन्टी. तुमगे बिल्डिंगेचें नांव दामोदर चेंबर. आमगे बिल्डींग दामोदर चेंबर. आमच्या हांगा शॉप आसा, सो आतां हे सगळी माती जाता, पावसा चड पावस पडले की माती सगळी सकयल येता आनी ही बिल्डींग आसा ती आमची बिल्डिंगेर पडपाक शकता ती. सो ह्या आमच्या बिल्डिंगान लोक बी रावपी आसात, जाल्यार बिल्डींग जर पडली म्हणलें तर आमचे लोक बी मरता न्ही. सो जात तितले बेगीन एक्शन करपाचें अशें मागता. गोंयच्या पारंपारीक मिठागरांक जैवविविधताय मंडळा खाला दिवपा खातीर सरकार मजत करतले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. प्रत्येक म्हालांतल्या खास उत्पादनाक एक वेगळी वळख दिवपाचो सरकाराचो हेतू आसून जैवविविधताये खाला गोंय स्वयंपूर्ण करपाचो सरकाराचो यत्न आसतलो. तशेंच गोंयच्या पारंपारीक उत्पादनांक राज्य वा राष्ट्रीय बाजारपेठेंत वाव मेळटलो अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांखळे हांगा जैवविविधताय दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलोवप केलें. आयच्या दिसा एक 2-3 गजालींचेर हांव मुद्दामून डिक्लरेशनूय करता. गोंयांत आशिल्लो सॉल्ट पॅन म्हणजे एकेकाळी मीठ हें आमी सगळे जाण आमचेंच मीठ आमी खाताले, जें आमच्या समुद्र काठाच्या न्हंयचेर जें मीठ जातालें तें मीठ आमकां कोणा जाणांक आयोडायज्ड मिठाची खरें म्हणजे गरजूय नाशिल्ली, तेंच मीठ खूब बरें आशिल्लें. बट आमी आयोडायज्ड मीठ खावपाक लागले, ही सगळी सॉल्ट पॅन ही बंद पडल्या. ती सॉल्ट पॅन रिवायव करपा खातीर आमी बायोडायवर्सिटीच्या वतीन मदत करतले हे आयज हांव डिक्लेअर करता. आनी CSMCII Bhavnagar हांच्या सहकार्यान ताका आमी परत एकदां पुनर्जिवीत करता. डॉक्टर सविता केरकर ताजेर वर्किंगूय करीत आसा. हेजेर बायोडायवर्सिटी हो लायवलीहूड आनी it is bio salt, local bio salt हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करतले. आमच्यो सगळ्यो BMCs ह्यो स्ट्रेंथनींग करता आसतना ग्रासरूट लेवलाचेर तेजें कन्जर्वेशन करचें, बायोडायवर्सिटी रजिस्टर तयार करचें, हाच्या खातीर आमी काम सुरवात केलां. प्रोसेसींग सेंटराचेर हांव ऑलरेडी उलयलो. उद्देजक चिराग नायकान बिरेस्तारा काँग्रेसीन प्रवेश केला. काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी चिराग नायकाक काँग्रेसीन येवकार दिलो. मडगांवकार दिगंबराक विटल्यात. मडगांवकारांनी तोंडान जरी हें उलोवन दाखयलें ना तरी दिगंबरा प्रती तांच्यो भावना आपले परस वेगळ्यो नात. दिगंबराचेर टिका करतना मडगांव आनी मडगांवकारांक वयर काडपाची कुवत आमचे मदीं आसा अशें चिरागान उलोवन दाखयलें. उद्देजक चिराग नायकान बिरेस्तारा काँग्रेसीत प्रवेश केलो. काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेन चिराग नायकाक काँग्रेसीत येवकार दिलो. काँग्रेसीत प्रवेश करतकीर चिरागान दिगंबर कामतीक उजरावन काडलो. मडगांवा हाचे कडेन कसल्योच साधन सुविधा ना. मडगांव म्हणून हो बोट दाखयता फातोर्डा, कुडटरे आनी नावेले कडेन. ताका घडये हे वेगळे मतदारसंघ आसात म्हणून खबर नासताले अशें चिरागाचें म्हणणें. 1995तलो जाहीरनामो दिगंबर कामत अजूनय खपयता अशें चिराग सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. 90% मनशांनी म्हाका डायरेक्टली सांगलां, चिराग तूं आतां ओपन आयला, आमी आतां कोणा बिना. फक्त 10% लोकांनी आज पर्यंत म्हाका कानान सांगलां की चिराग तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ. म्हणल्यार 90 आनी 10 100 जाले. वॉश आयलो आनी तो भिलाय बी कित्याक तो राविल्लो चिराग ऑफिशियल फॉर्मल एंट्री घेता काय ना, काँग्रेस पक्ष ताका एंट्री दिता काय ना. म्हाका कळटा न्ही, आमचे 4 कडेन लोक आसतात, सगळे आमी थर्मोमिटर लायल्या, कशें कितें चलता तें आमकांय कळटा. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली तुमी. तुमकां एक सांगपाचें म्हणल्यार काँग्रेस पक्षा कडेन, म्हजे कडेन मडगांव वयर काडपाक चड कॅपेसिटी आहा. दिगंबर कामतीच्या टिमी परस चड क्वॉलिफिकेशन आनी कॅपेसिटी आमकां आसा. फक्त एक ना, ताजे खातीर हांव माफी मागता, क्षमा करा. आमचे कडेन एकूच कॅपेसिटी ना, आमचो देव मनान आसा, आमचें तें डायरेक्ट कनेक्शन ना. हेंच एक तुमकां सांगता, कित्याक तें डायरेक्ट कनेक्शन ताणें कशें घेतलां हें म्हाका खबर ना आनी म्हाका तें कनेक्शन घेवपाची गरजूय ना. म्हाका ताका खबर आसा की म्हाका आतां फुडें दामबाब ताका पावला म्हाका खबर ना, पूण म्हाका पावतलो. सर तुमी समज ह्या दिशेन पळयलें एक चकचकीत शहर दिसता, कोणाकूय दिसतलें तें मडगांव म्हणून. तें मडगांव न्ही, तें फातोर्डा. हो तें मडगांव म्हणून प्रोजेक्ट करता. हाका मडगांव आपलें दाखोवपाक लज दिसता. हेवटेन जर तुमी गेले एक बरो वाठार तो कुडतरे, हें मडगांव न्ही. हेवटेन समज जर तुमी गेले ते नावेली. जो मनीस देवाक फटोवंक शकता तो कोणाकूय फटोवंक शकता अशें काँग्रेसीचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार सांगता. दिगंबर कामतीक मुख्यमंत्री करून आमी व्हडली चूक केली अशें ताचें म्हणणें. विधानसभा वेंचणुकीत हार खावची पडल्या उपरांत दिगंबर कामत आमचे कडेन विरोधी पक्ष फुडारी करात म्हणून मागणी करतलो. आपल्याक एलओपी केलो ना जाल्यार आपले कडेन पर्याय उपलब्ध आसात अशी धमकी तो आमकां दितलो अशें गिरीशाचें म्हणणें. आमी जेन्ना हें जालें, हांवें म्हागेलें रेजिग्नेशन सेम डे अनावन्स केलें that I will resign, taking a full responsibility. Then the party also leadership wanted make some changes. He started blackmailing the Congress leadership that if I am not made a leader of opposition, that I have better options. The person who was made the chief minister within 2 years of his joining, he started blackmailing or threatening leadership that he has better options. And my granddaughter is saying that why you are not working with Modi. So indirectly was saying that if you don't make me leader of opposition, I have better option to leave. Bureau Report, Gomantak TV. 11 मे केरये खांडेपार राष्ट्रीय महामार्गाचेर दुचाकीन प्रवास करतना डिवायडराक धपको दिवन गंभीर जखमी जाल्ल्या सुनील वदळ पिराय 23 वर्सांचो रावपी धारबांदोडा हाका दुर्दैवान बेरेस्तारा गोमेकोंत उपचार घेतना मरण आयलें. मजगतीं अपघाता उपरांत ताका रोखडोच हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, पूण गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचो जीव वाटावंक मेळना अशें दोतोरांनी सांगलें. केरया खांडेपार हांगा ह्या रस्त्याचें रुंदीकरणाचें काम चालू आसा आनी गेले कांय दिसां पासून हांगा एक्सिडेंट जायत आसा. 11 मे रातचो एक बुलेटवालो ह्या रस्त्यान वयता आसतना तो डिवायडराक आपटून इंजर्ड जाल्लो आनी ताका जीएमसीन ट्रिटमेंट चालू आशिल्लो. गेले कांय दीस पासून तो जीएमसीन ट्रिटमेंट घेतालो, पूण ताका काल मरण येयल्लें आसा. तेजें नांव जावन आसा सुनील वडार, 23 वर्साचो हो धारबांदोडेचो भुरगो. आनी हे अपघात वाडत आशिल्ल्या कारणान आनी आज जे रस्तो खचलेल्या कारणान हांगा आणखीन आनिकूय एक्सिडेंट जावपाची गरज शक्यता आसा. सो हांगा जाता तितले बेगीन पीडब्ल्यूडीन फलक लावचे अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. फोंडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. गोंयांत मॉन्सून पूर्व पावसाचो सांवार चालूच आसा. वादळी वाऱ्या सयत पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून सकरे शिरोडा एका घराचेर व्हडलें आंब्याचें झाड पडपाची घडणूक घडल्या. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना, मात आंब्याचें झाड पडून घराचें बरेंच लुकसाण जालां अशें सियाना फर्नांडीस हिणें सांगलें. म्हजें नांव सियाना फर्नांडीस. आयज जायतें म्हाका आयज लुकसाण जालां, कित्याक जायतो पावस पडलो आनी बरेंच वारें येयलें. बरेंच म्हळ्यार बरेंच. आनी हांव भायर आसलोलें तेन्ना एक आवाज येयलो म्हाका आनी हांव तेन्ना मुगे किचनाक गेलोलें रांदपाक आनी म्हजी धूव ते पडले ते आंबे हेज्या पोंदाक आसलोली त्या रुमाक आनी सडनली न्ही आवाज जालो मामा म्हूण तेणें बोब मान ताका दिसलें हांव पडलें ना बाये. दोगांय भायर यो जाल्यार बाये म्हळें कोकोनट ट्री पडली, झाड घर आमचें गेलें. चोय जाल्यार भायर यो जाल्यार मामा कोकोनट ट्री न्ही आख्खो आंबो पडोन कोकोनट ट्री पडली म्हणून लागोलें. आनी बरें भायर यो जाल्यार आख्ख्या घरार म्हज्या तो आंबो पडोन आहा. आनी आतां फायर ब्रिगेडीक हांवें आपयलो पूण ते आजून पावलो नाय, कित्याक हिंगा ढवळी म्हणटाय ते मातशें एक झाड मोडून पडलां म्हणून लेट जालो. सो आतां ऑन the वे आहाय खंय. आनी आमचे तलाठी बीन येयन, तेणी सरपंच बीन येयन, पंच येयन, तेणी आमकां सपोर्ट केला. पूण आतां फुडें कळटलें कितें वयर जालां आनी कितें तें. केप्यां बाजारांत बेकायदेशीर रितीन सुरू आशिल्ल्या 4 रेस्टॉरंट आनी हॉटेलांचेर केप्यां मामलेदार आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळान कारवाय केली. जाल्यार एका फास्ट फूड आस्थापनाक लागून बोवाळ जालो. ऑनलायन पद्दतीन 20,000 भरून प्रदूशण प्रमाणपत्र घेतला असो दावो फास्ट फूड धनयान केलो. मात हें प्रमाणपत्र प्रदूशण नियंत्रण मंडळान दिवंक ना अशें अधिकाऱ्यांचें म्हणणें. सर्टिफिकेट ना म्हणून काय आनी कितें? वॉटर पोल्युशन. वॉटर पोल्युशन आयज कितले जाणां सद्या सील केल्ले आसा? 3 जाणां केले. 3 जाण. कसली ती हॉटेल्स काय कितें? चिकन शॉप, हॉटेल्स जेवणाचे, दुसरे बार बार. आतां कितें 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 सांगलें तांकां तुमी? सद्या तेणी आतां सर्टिफिकेट घेवन आनी तें कांयच ना. वॉटर सप्लाय वेस्ट वॉटर काय ना तें वॉटर सप्लाय म्हणटा वेस्ट उदक वयता तेका कितें सर्टिफिकेट काडचें पडटा? ती पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिली तशी मागीर आमी डिसील करता. आतां तुमी तांकां टायम दिला? टायम दिला. कितले दिसां? वितीन 1 मंथ आसा टायम. तेज्या पयलीं बी 1-2 म्हयने टायम दिल्लो, तेणी कांयच केलें ना. आतां एक दुर्गादेवी म्हणटा तें उरलां, ताका सर्टिफिकेट कोणें दिल्या पूण ती सर्टिफिकेट कन्फर्म जाली ना तेणी दिली. हॉटेल्स आसा, बार एंड रेस्टॉरंट आसा, तशेंच फास्ट फुडाचे आसा. फाटल्या 2-3 म्हयन्यांत हेंची कारवाई चालू आशिल्ली. आयज खंय तरी परत एक फावटी तेणी कारवाई केल्ली आसा. तेतूंत 4 जी फास्ट फूड तशें बार एंड रेस्टॉरंट हॉटेल्स आसा तेतूंत 3 ऑलरेडी सॉल्व जाल्या, 3 ऑलरेडी सील केल्ले आसा. पूण एक खंयची तरी जें हॉटेल आसा नवदुर्गा म्हणटात तेका कोणें तरी फाटले तेंपाक फेक सर्टिफिकेट ऑनलायन दिल्ल्यान खंय तरी पोल्युशन बोर्डान तेजेर क्वेशन केल्लो आसा. ते म्हणटा कितें आमी ही सर्टिफिकेट इशू करूना. तेजेर खंय तरी आयज हो खंय तरी केपें वाठारांत हेजेर मातसो बोवाळ जालो की अशी कोण ऑनलायन ज्यो आसा सर्टिफिकेट कशी इशू करूं शकतात पोल्युशन बोर्डाचेर. आनी जेणे कोणें ते तेका सर्टिफिकेट दिली तेजे कडल्यान तें हॉटेल आसा हॉटेल मालक आसा तेजे कडल्यान 20,000 उखल्लेले आसा आनी हेका लागून खंय तरी तो जो मालक आसा खंय तरी टेन्शना आसा. केपेंच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर. आंबेडे नगरगांवच्या श्रवण बर्वे खून प्रकरणांतलो मुख्य दुबावीत वासुदेव ओझरेकाराचो जामीन अर्ज मेडशेच्या उत्तर गोंय अतिरिक्त जिल्लो न्यायालयान भायर मारलो. खरें म्हळ्यार ह्या गुन्यांवाक जन्मपेठ वा फांशीची ख्यास्त आसा. दुबावीत आरोप्याक पुलीस बंदखण लेगीत सक्तीची आसा अशें निरीक्षण नोंदयत न्यायाधीश अपूर्वा नागवेकर हाणें ओझरेकाराक जमीन दिवपाक स्पश्ट न्हयकार दिलो. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.